क्लाउड आल्वारीस सरान सांगले तशें आनी गोविंद बाब सर संजयानूय एक उत्तर काडलें हत्या करता म्हणून. काल 2 दीस पयलीं मोर्जेनूय हत्या जाली. हत्याक म्हणची पडटली. पयलीं इतले वर्सभर आमी बोवाळ घालताले जाले दोंगर कापता दोंगराचेर हत्या जाता म्हणून. मोर्जेन गोंयांत फर्स्ट टायम जालें तुमकां दोंगरा खातीर रगत व्हांवोवचें पडलें त्या मनशाक. आनी तें जालें कित्याक एक आमकां दिसलें एकल्यान कंप्लेन्यूय केल्ल्यो गव्हर्मेंटान एक्ट करूंक ना. गव्हर्मेंट म्हणजे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान एक्ट करूंक ना. सो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटानूय आतां फ्रिडम ऑफ स्पीच ना. हांव तेज्या खातीर त्याच फिल्डाच्यान काम करून येयल्ले त्या मनशाक सांगता. आनी एक तुमकां सांगूं जाय इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इंटलेक्च्युअल टू स्पीक द ट्रूथ एंड एक्सपोज द लायफ. सो हांव सर एल्वीस गोमसाक सांगता की तेमीच सांगपाचें बाबा कशें चल्लां तें. स्वप्नेश शिर्लेकर हाचे व्हिडिओ हळू चडांत चड लोक पळोवपाक लागले म्हणून हे एक नॅचरल रिएक्शन जालां. जशें आनीक आमी एक निशेध म्हणून लोकांक अपील करपाक जाय की आख्ख्या गोंयानूच ताजे व्हिडिओ पळोवपाक स्टार्ट करपाक जाय. ताजे व्हिडिओ इतले मेटिक्युलसली सारके स्टडी करून फॅक्ट्स जो हाडटा मनीस ताका दाबपाचो प्रयत्न हो जाल्लो आसा. हो फ्रिडम ऑफ स्पीच पळय म्हणटा तो असोच आमकां नागरिकांक मेळोंक ना. असोच खंयच्यान तरी येवन मेळोंक ना तो. हाचे फाटल्यान जे त्याग केल्ले त्या काळांतल्या लिडरांनी तें जर पळयशी जाल्यार हें संपूर्ण कॉन्स्टिट्यूशन सुद्दां 2 दिसांनी फ्रेमअप जावन आमचे मुखार हाडूंक ना. ऑलमोस्ट 3 years कंटिन्युअस सिटींग ऑफ द कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली हेडेड बाय डॉक्टर B.R. आंबेडकर. 165 दीस एक्चुअली रेकॉर्डेड आसा दॅट दे हॅव सेट इन ऑल 3 वर्सां भितर. आनी फंडमेंटल रायट्स जे दिल्ले ताची जी सब कमिटी आसली ताणें कितलें काम केल्लें तें जर पळयशी आनी त्यो जर स्पीची तुमी आयकशात काय वाचशात जाल्यार तुमकां कळटलें की हाच्या फाटल्यान एक्झॅक्टली कितें हेतू आशिल्लो. ही सगळे फ्रिडम ह्या भारताच्या नागरिकांक दिवपाक जातूंतल्यान ही डेमोक्रेसी सेफगार्ड जातली म्हणून. सो स्वप्नेश शिर्लेकर आनी हे तुमी आतां सगळे हांगा बसल्या तुमी आमी कितें करता. आमी प्रिसायजली हेंच काम करता की गांधीजीन जें सांगलें की एकावंटेबल सिस्टम्स आसची म्हणून ताका लागून हे फ्रिडम दिल्ले फ्रिडम ऑफ स्पीच बेश्टेच दिवंक ना. सो म्हाका जाल्यार हें कळना आतांच्या ह्या सरकारान हें कित्याक जळटा तें. ट्रूथ हर्ट्स म्हणटा. सो ट्रूथ तुमकां कित्याक हर्ट जाता. तुमी आमचे प्रतिनिधी. तुमी आमचें काम करपाक जाय. तुमी आमी सांगता तशें वागपाक जाय. सो हांगा डेमोक्रेसीक सामको मार बसपाचे वाटेर हें सगळें हाडलां. आनी आज खरेंच वेळ आयला की जाता तितले आनीक ते व्हिडिओ शेअर जावचे. एक स्पेशली कितें तरी एक यंत्रणा हाडून जितले पळय हे व्हिडिओ आसा चड करून व्हिडिओ कसले ते लँड जाग्यांचो वेव्हार लाखांनी स्क्वेअर मिटर कन्वर्शन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जे नो डेव्हलपमेंट स्लोप्स गोंयचे जे नॅचरल एक हेरिटेज म्हणपाक आमी शकता ते म्हणल्यार हे दोंगर ही शेतां हाचेर जर एक मनीस उलयता आनी रिसर्च करून उलयता फॅक्ट्स मांडटा एवरी स्क्वेअर मिटर तो दाखयता कशे पद्दतीन हे सगळें डिस्ट्रक्शन जाता तें जाल्यार तितून तुमकां कित्याक दुखता. सो हांव जाल्यार सांगता हांव आसा जे कोण ह्या फ्रिडमाचेर एगेन्स्ट येतले तांकां आमी सगळ्यांनी मेळून जर निशेध केलो आनी सगळेच आपूण आय एम स्वप्नेश शिर्लेकर म्हणून उलोवपाक लागले. कित्याक आजूच एक प्रदीप पाडगांवकाराचो एक व्हिडिओ पळयतालो हांव
एक पोएट्री फॉर्मान ताणें हाडला आनी प्रिसायजली हेच सांगता तो, ही जी फ्रिडम आमकां दिल्या उलोवपाची ती गोंयच्या चडांत चड लोकांनी मुखार येवन उलोवपाक स्टार्ट करपाक जाय. हे किशोर नायक गांवकार आनी पत्रकारांचेच काम न्हू, कांय थोडे एक्टिविस्टांचें काम न्हू, हें सगळ्यांचें काम. आनी ही जर आमी सगळ्या लोकांक हिम्मत दिवपाक लागले, ही उर्बा वाडटली आनी आमी ह्या सरकाराक डायरेक्टली टक्कर दिवंक शकतले आनी ही सरकारान दिवंकूय शकतले. सरान ज्या हिशोबाने सांगले की कायद्यान आनी आंबेडकरान आमकां हें कितें दिल्लें, कॉन्स्टिट्यूशन दिल्लें आनी कशें तेमी फ्रेम केलें, तेतून एक बरें दिसलें की तेमी टायम घेतलोलो. करंटली आतां आमचे हितून चलता ते गोंयाच्या हितून आमकां हांगा टायम ना, सगळे जाण धांवता आनी ते धांवपाच्या नेटार गांवां सोंपयता. सो गांवां सोंपयता आसतना लोक पावता हिंटलँडार, जे कडेन बिचीस ना कांय ना. सो